हेब्रेवांक बरयलेलें चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, मेल्कीसेदेक सालेम शाराचो राजा आनी भोव व्हडट्या देवाचो यात्नीक. राजांची जोयत व्हरून परतो येतोल्या आब्राहामाक मेळूंक गेलो आनी ताणें ताका आशिर्वाद दिलो आनी आब्राहामान आपणा लागीं आसलें तितल्याचाय दावो वांटो ताका दिलो. मेल्कीसेदेक ताच्या नांवाचो अर्थ धरून पयले सुवातेर नितीचो राजा, त्या भायर तो सालेमाचो राजा, देखून सवस्थायेचो राजा. ताच्या बापायची वो आवयची न्हय म्हूण ताच्या खंयच्याच पुर्वजांची खबर ना. तो केन्ना जल्मलो वो केन्ना मेलो हेंय आमी नकळो. तो देवाच्या पुताक सोरी जाता, तो सासणांक यादनीक. मेल्कीसेदेका पोरी दुसरो यादनीक येयत जाल्यार हें ओदीक दाखोळ जाता. तो मासा रोगताच्या नेमान पोरमोणे यादनीक न्हय. तो सोरोनान तोलस्या जिविताच्या बोळान यादनीक. खरेंच ताचे विशीं ही गोवाय आमकां मेळटा. मेल्कीसेदेका पोरी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासना सासनाक. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. मेल्कीसेदेका पोरी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासना सासनाक. म्हज्या सोम्याक सर्वेस्पराचें उतर हें. म्हज्या उजव्या हाताक बस, तुज्या दुस्मानाक हांव तुज्या पांया तळा घालतां. जबाब. मेल्कीसेदेका पोरी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासनाक सासनाक. सियोनातावन सर्वेस्पोर राज पदवेची बेटकाय तुज्या हातांत दिता. तुज्या सोत्रू वयर राजवट चलय. जबाब. मेल्कीसेदेका पोरी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासना सासनाक. जल्मातावन तूं राजा, पवित्रायेन पोरजोळीत. फांते आदीं दोवा वरी तुका हांवें जुल्म दिला. जबाब. मेल्कीसेदेका पोरी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासना सासनाक. सर्वेस्परान सोपूत दिला. दिल्लें उतर तो बदलचो ना. मेल्कीसेदेका पोरी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासना सासनाक. जबाब. मेल्कीसेदेका पोरी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासना सासनाक. उद्गार. देवाचें उतर जिवी आनी सुडसुडीत. ते ताच्या काळजाचे ओत्रेक आनी चिंतना पारखिता. जेजू स्वर्गराज्याचें शुभ वर्तमान पुरगोडटालो आनी सगळ्या जिन्साचो पिडा रोग बरो करतालो. मार्को पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आनीक एक पावट जेजू एका देवस्थानांत भितर सरलो आनी हाताक आर जालोलो एक मनीस थंय आसलो. ताचेर गुन्यांव घालचे पासत सोनवारा दिसा तो त्या मनशाक बरो करीत काय म्हूण ते ताका तेळून आसले. हाताक आर जालेल्या मनशाक ताणें म्हणलें, उठ, सगल्या मोदें उबो राव. मागीर तांकां विचारलें, सोनवारा दिसा बरें करूं येता की वायट, जीव वांचूं येत की काडूं येत? पूण ते ओगेच रावले. तेन्ना रागान तांचेर नदर भोंवडावन तांच्या काळजाचे दारुणाये पासत
कोणती बोरीत जावन ताणें त्या मनशाक म्हणलें, तुजो हात सोड. ताणें तो सोडलो आनी ताचो हात आदल्या भाशेन सारको जालो. तरूय फारिजेव भायर गेले आनी कशे भाशेन ताका नाटक करचो ते विशीं हेरोदाच्या पक्षाच्या मनशां बरोबर रोखडोच ताचेर आड गुडमेळ करूंक लागले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकाडणी तुका क्रिस्ता. नियाळ यातनीक तूं सासना सासनाक. नियाळाक आदार. आयच्या वाचपांनी जेजूचे यादनिकी कार्य स्पश्टपणी दिसून येता. जेजू मोगान बोगसण्यान दुसऱ्यांच्या हुस्क्यान भरलोलो. ताका निर्डुकाय ना, विंगास ना. आमच्या यादनिकाचोय असलोच हुस्को आनी वावर. बावतिस्मा उदेशी आमकांय जेजूच्या यादनीकपणांत वांटो मेळ्ळा. आमी आमच्या दोर गोराब्यांत मागण्यांत रावून पवित संस्कारांत वांटो घेवन दोर आत्मीक रितींनी मोगान वांटो घेवन आत्मिकायेन आरेक सांपडलोल्यांक परतून देवाशी हाडूंक आनी तांकां मोगाची पिकोवणी दिवंक गरज आसा. तर आयज आमचो थाराव जावन दी, आमचें मन आनी काळीज आरेक सांपडूंक दिवं नाका आनी दुसरी आरेक सांपडलोल्यांक पेकोवणी दिवंक यादनिका सांगाता आमी वावुरया.